बाबाईने एक घडीभर आमचे दोळे दांपया. ह्या पवित्र थळाक येवन आमी पावल्या. आयसवो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार हांगासर सोमिया संगी कोसोंक सोमिया तावन बरें पोंट जोडूंक आनी त्याच सोमियाक आमची काळजां म्हणा उक्तें दवरन आमच्या काळजांत तशेंच आमच्या कुटुंबांत ताका जल्मोंक जागो करूंक आमी हांगासर आसा. तर आयच्या दिसा सोनियाळ आज आमी करता आसतना नातलां फेस्ताक तडस दीस आसता आसतना ह्या क्रिस्त येण्याच्या ह्या पयल्या शुक्रारा दिसा आमी सोमिया जेजूक दही परतव्या. सोमिया जेजूक आमचे दही आमच्या कुटुंबांत ताका आमी येवकार मागया. कशें एम्माउसाच्या वाटेर ते शिस जेजू संगी उलोवन वेता आसतना जेजू तांकां परकी म्हणून दिसलो तरी त्याच जेजूक तांणी तांच्या कुटुंबांत स्वागत केलो आनी म्हणूंक लागले सांज जाली आज तूं आमच्या संगता राव. आज आमी त्याच सोमियाक आज आमी उलो करया. सोमिया आज आमच्या संगता राव. तूं आमकां जाय जय म्हज्या कुटुंबांत राव, म्हज्या घरांत राव, म्हज्या काळजांत राव, म्हज्या मनांत राव, म्हजे सवय राव. म्हजे जिणे तुका हांव समर्पण दिता. म्हजें सगळें सजीवीत तुज्या पांया तळा दवरता. आज म्हजे सवय येवन राव. आयसो दीस म्हजे संगीन करसी म्हज्या जिवितांत तूं भितर रीग. जें कितें म्हजें थंय उणेंपण आसा, जें कितें म्हजें थंय अस्कतपण आसा तें म्हज्या जिवितांतावन पयस करचेसो. आज हांव तुजोसो जावन जियोवंक आशेता. हांगासर त्या खातीरच भावार्थान तुज्या ह्या पवित्र जाग्याक येवन पावलां. दळे दांब्या बाबा भयणीनो त्याच सोमियाक आमचें थंय स्वागत करया. मागण्या मुखार उपरांत एक गीत गावन सोमियाक आमचें थंय स्वागत करया आनी उपरांत आयच्या दिसाचो नियाळ प्रारंभ करया. मोगळा सोमिया जेजू हांगासर ही म्हजी भाव भयणी तुज्या ह्या पवित्र तळाक येवन पावल्यांत आसता. तांची आस्कत काय तांचे उणेंपण तूं पळयनाका, पूण तांचो तो बावार्थ तूं पळय. तांचे सर राठावळी तांणी देगेक दवरलो. आज तुजे संगी हो दीस करसुंच्या खातीर, आज तुजें तावन बरेंपण सोडच्या खातीर, आज तुजें उतार आयकण त्या उतरा प्रकार तांची जिणी मांडून हाडच्या खातीर ही म्हजी भाव भयणी आज हांगासर पावल्यांत. तर सोमिया जेजू हांगासर अज जाल्ल्या सर म्हज्या भाव भयणीक जे कुर्पे बेसांव आनी आशिर्वादांनी तूं बरो जेजू. कितेंच तांकां आज रित्या वातांनी तूं पाठी धाडी नाका. जें कितें आज हांगासर ती येवन मागतात, जें कितें आज तांच्या गरजांक ती मागतात तेतून तांकां धाराळ मापांनी आशिर्वादांनी तूं दी. तांचे सवय तूं राव जेजू. तांकां तूं तुज्या धैर्यान बरो, भळान बरो, कुर्पेन बरो, आशिर्वादांनी बरो. तुवेंच सांगलां सोमिया जेजू, भिये नाका म्हाका सत्मान तूं तुजें गरदार सगळ्यांच बरें जातलें. मार्काचे शुभार्था 8वो अध्याय 50व्या वळींत. तर आज तूं आमकां आशिर्वादांनी बरो, कुर्पेन बरो. तुका हांगासर आमी स्वागत करता जेजू. तुवेंच सांगलां जंय कोण दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगता मागतात थंयसर हांव आसा. ये सोमिया जेजू आमचे थंय. तर तुजे सोमिया जिवीत स्वाडयता. उतर तुजे सोमिया जिवीत फोळ करता. उतर तुजे सोमिया, उतर तुजे सोमिया जिवीत स्वाडयता. उतर तुझे दुनिया विसु पोल करता. दैवी तुझे होता अत्रे गनाय काता. मोगल तुझे होता तीन सदा पालता. दैवी तुझे होता अत्रे गनाय काता. मोगल तुझे होता
सो जीव दीव छे उतार भूमोगा छे आत्मिकागो छे उतार सोम्या तू छे तुझे उता अत्रे गनाय कता मोगाल तुझे उता बुतिन सदा पालता दैविक तुझे उता अत्रे मोगाल तुझे मोता शांति सदा पालता सिरकचा ग्रंथ तामनो आईचे वासा बोविन सोनो काडला अध्याय तीन वोलो एक तावनो बुरग्यानो मुझे आईका कित्याक हाँ तुम सो बापई हाँ तुमका संगता तेंकरा आनी तुम्ही सुरक्षित आसतल्यात कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापईक मान दिवंक जाय म्हण सर्वेश्वरान आदेश दिला आनी पुतांनी आपल्या आवयचे हक्क मानून घेवंक जाय म्हण थारायला जो आपल्या बापईक मान दिता तो आपल्या पातकांचे परीक्षण दिता जो आपले आवयक मान दिता तो दिर्वे जोमयतल्या मनशा बरी जो आपल्या बापईक मान दिता तो आपल्या पातकांचे परीक्षण दिता जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जोमयतल्या मनशा बरी जो आपल्या बापईक मान दिता ताका ताच्या काश भुरग्यां उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतलो जो आपल्या बापईक मान दिता ताका लांब आवूंक मेळटलें जो सर्वेश्वराक विधेयी जावन चलता तो आपले आवयक संतोष भरीत करता आनी साखर धनियाची सेवा करता ते भाशेन आपल्या आवय बापायची सेवा तो करता तुज्या बापायचो आशिर्वाद तुजेर पडचे खातीर सब्दान आनी कर्ण्यान ताका मान दी कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर थीर करता आनी आवयचो शिराप ताची बुनयाद उमटून काडटा देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार देखन बसा भाव भयणीनो ह्या म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी क्रिस्त येण्याच्या काळ्याचो पयलो शुक्रार आज आमी हांगासर संभ्रमतांव आनी आयचो विशयी आमी नियाळ करता आसतना आमच्या कुटुंबां जिवीत जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार करच्या खातीर बाबीन आमी सकड हांगासर आसा आमी खंयसार तावण रोडार तावण येवना मागीर आमी सकड एका कुटुंबां तावण आमी हांगासर आयल्या आमच्या कुटुंबांत सर कामां आनी मुख दोन आमच्या राठावळी आनी देगेक दवरन कुटुंबाची जतन घेवन आज आमी हांगासर जेजू क्रिस्ताक मेळोन आईच्या दिसा बरेपण जोडूंक आमी हांगासर आयल्या तर मोगाळ्यो बाबान आनी भयणीनो जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक नातलां फेस्ताक आमी तयाराय करता आसतना आमी कशी आमी तयाराय करीचय पयल्या सुवातेर आमचें कुटुंबां आमी तयार करूंक आसा जेजू क्रिस्त आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत जल्मोक तो आशेता जर आमची कुटुंबां आज कितें जाल्यांत आमची कुटुंबां कशीं आसात आनी आमी कितें आमच्या कुटुंबांत करूंक आसा त्या विशयांत आ सगळो नियाळ वंदणो आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी येदोळ सांगलें कुटुंब सर्वांकी एक मोगाचें बिडार जावन आसा आमकां हर एकल्यांकी एक मोगाचो जागो म्हणलो ते एक आमचेंच आमी कुटुंब जावन आसा आनी ह्या कुटुंबांत कितेंच आसा बापय आसा आवय आसा आनी त्या कुटुंबांत भुरगीं आसात आनी बापय त्या कुटुंबाचो एक प्रमुख खांबो जावन आसा आनी आवय त्या कुटुंबाचो प्रमुख सांदो जावन आसा आनी भुरगीं सकड सांगाता मेळोन करतात थंयसर हांसो
आवई बापई भुरगी नातलेले कुटाम थंयसर संतोष ना, थंय थंय धाळ आयना, थंयसर मोवाळ आयना आसा, पूण तितली पळोवंक आमकां थंय मेळना. बापूय नातलेलें कुटाम, आवय नातलेलें कुटाम आनी भुरगीं नातलेलें कुटाम आमी प्रत्येक तरा नियाळ करता आसतना गंडीत जावन कितें तें एक कुटाम म्हणून ताचो एक अर्थ त्या कुटुंबांत आसलेल्यांक मात्र कळटा. मुखाळ भावन भयणीनो, तितलें मात न्हय, कुटाम एक मनशापोवण रुपीत करचें एक शाळ जावन आसा, तें इस्कॉल जावन आसा. आमी कुटुंबांत आमी शिकता आनी कुटाम एक मनशापोवण तें एक शिकयता, मनजात पोवण शिकयना. मनशापणान जियोवचे खातीर मनशापणाची जिवीत मनशापणाची मौल्यां एका कुटुंबांत आमकां शिकोवंक मेळटा. तितली मात न्हय, कुटाम एकवटाची बुन्याद जावन आसा, माया मोगाचें भांडार जावन आसा, मागण्याचें मंदीर जावन आसा आनी एक समाजाचें पाळणें जावन आसा. एक कुटाम संबंद रुपीत करचें एक जागो तो एक जावन आसा. आज आमी एकामेका जियेत उलोयतां जाल्यार, एकामेका वळख धरता जाल्यार आज आनी एकलो आमच्या कुटुंबा विशयांत सांगता. आमी समार आसतना एकामेका मेळटा आसतना पयलीं आमी उलयतां, ताचे उपरांत कितें आमी सांगता, आमच्या कुटुंबाची वळख आमी सांगता. आमी खंय धांवन आयल्या, खंयच्या कुटुंबांत धांवन आयल्या, आमच्या मागीर उपरांत आवय बापायचें नांवां सांगता आनी आमचें कुटुंब पळोवन जण आमकां पारखिता. तूं बऱ्या कुटुंबाचो गी, तूं बऱ्या पाड कुटुंबांतलो गी, वा तूं सोसा केलो गी, तूं रुजारी केलो गी, तूं पिरेरी केलो गी, खंयचें जावन आमच्या कुटुंब पळोवन आमकां लोक मानता. देखून मुखाळ भावन भयणीनो, आमी सांगलें कुटुंब एक संबंद रुपीत करचो तो जागो जावन आसा. आमी कुटुंबांत जियेत आसतना मोगाळ भावन भयणीनो आमी संबंदांत वाडटा, एकवटांत वाडटा, माया मोगान वाडटा आनी थंयसर मोग मायपास एकवट आमचो इश्टांक पळोवंक मेळटा. देखूनच एक सांगणी आसा, ईस्ट ऑर वेस्ट होम इज द बेस्ट. आज आमी खंयसर गेल्यार, खंयच्या अळ्ळेक गेल्यार, खंय पयस गेल्यार, गल्फाक गेल्यार, खंयसर गळोवंक गेल्यार आमच्याच घरा एक या म्हणून आमकां एक आशा भोगता. थोडो वेळ आमच्या कुटुंबांत आमी पाशार करया म्हणून एक आमकां आशा भोगता. कुटुंबां सांगता, आमच्या भुरग्यांक सांगता, आमच्या आवय बापूय सांगता, थोडो वेळ पाशार करया म्हणून हर एकल्यांक ती एक आशा आमकां हर एकल्यांक आसा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज कुटुंबा विशयांत आमी नियाळ करता आसतना ही एक काणी तुमी आयकल्या जावंक पुरो. एका भयणीन मस्त पयशे दिवन एक उलोवची कीर हाडून आयलो हाडून आयली एका आंगडीकार गेली आनी त्या आंगडीन पळयलें एक कीर आसली, ती उलयताली आनी हिणें जाता तितले पयशे दिले आनी ती उलोवची कीर तिच्या घरा हाडून आयली आनी घरा हाडून घरा ती गुडांत घाली. रात जाली, दीस उदेलो जाल्यार ही कीर उलोवना आनी कीर उलयनातलें एक तेक उतार उलयनातलें पळोवन ही भयण सकाळीं बडेस आंगडीक वेता. मामा, तुवें म्हाका काल कीर दिल्ली, ती उलोवची कीर दिल्ली, पूण ती कीर एक ती एक उतार उलयना. कित्याक? तल्याक तो आंगडीकार म्हणटा ताका कांय उगोण जाता कोण ना, देखून कितें कर, त्या गुडा भितर एक आरसो दवर. त्या आरस्यांत ती कीर पळोवन आनी एक कीर आसा पळोवन ती कांय उलोवंक सकतली म्हणून त्या मामान सांगलें. आनी एका बारीकशी जाली भयणीक आयली पाटा पाटी आनी एक बरो एक आरसो हाडून गुडा भितर दवरली. दीस पाशार जालो, रात आयली, राती पाशार जाले जाल्यार कीरेन एक ती एक उतार उलोवना. आनी दुसऱ्या दिसा परत ही भयण धांवता मामा लागीं, मामा तुवें दिल्ली कीर आजी उलोवना. आनी तो व्हळो तो माम म्हणटा त्या कीरीक भितर बसोवन उगोण जाता कोण ना, एक निसण बांद, एक निसण बांदल्यार ती कीर वयर सकला येता आसता आसतना ती उलोवंक सकतली, उलयतली तुज्याडे, वयर येता आसतना उलयतली, सकला देंवता आसतना उलयतली. देखून कितें कर, एक निसण काण घे आनी निसण त्या गुडा भितर दवर. आनी भयणीक बारीकशी जाली, एक तेन तांगडींतली एक निसण काण गेली आनी घरा आयली आनी त्या गुडा भितर निसण बांदली आनी तिका बारीकशी जाली आज म्हणी कीर उलयता म्हणून. दीस पाशार जालो, रात आयली, थंय दीस गेलो, तिसऱ्या दीस जाले आनी तिसऱ्या दिसा ही भयण धांवता त्या आंगडी घरा धांवता, आज ही तुजी कीर उलोवंकूच ना, ती उलोवची कीर दिल्या ही वा कसली कीर दिल्या ही. आनी तो व्हळो तो माम म्हणटा तुवें आठसो बांदलोय वयी, तुवें निसण दवरली वयी जाल्यार कीर उलोवना गे, जाल्यार कितें कर, एक पाळणें घे आनी पाळणें ताच्या भितर दवर. त्या पाळण्यांत बसून कीर गजाली करता आसतना तुज्या कडेन उलयतले. आनी एका बारीकशी जाली आनी आंगडींतलें पाळणें काण गेलें
आनी गेली आनी त्या गुडा भितर पाळणें बांदलें आनी पाळण्यान बसून कीर खेळून आसली वही पूण एकती एक उतार उलोवना आनी दीस वाशा जालो रात जाली दुसरो दीस आयलो आनी ही भयण सोंडी काळी कन्न मामा लागीं गेली आनी मामाक कळ्ळें गी आज कितें म्हणी जालां ह्या भयणीक आनी कितें जालें तुजी कीर उलोवंक सकली गी म्हणून मामान विचारता आसतना ती म्हणा लागली कीर मेली कीर मेली आनी तो व्हडलो मामाक आनीकी खुशी जाली पळोवंक कितें म्हण इसारया म्हणून मोरता आसतना त्या कीरीन काले म्हणून उलयलें गी वय मोरता आसतना ती कीर उलोवन मेली आनी कितें उलयलें म्हणून मामान विचारलें तो व्हडलो ती कीर म्हणा लागली त्या आंगडींत खावचें कांय मेळना गी त्या आंगडींत खावचें कांय मेळना गी ह्या भयणीन तीन दीस त्या गुडांत निसण बांदली पाळणें बांदलें आडसो दवरलो पूण त्या कितें गरजेचें त्या किरीक तिणें घालें ना बुकेन ती कीर मेली मोगाळ भावनांनी भयणीनो आज आमच्या जिवितांतय तशेंच जालां कुटुंबा जिविता विशयांत आमी नियाळ करता आसतना कुटुंबांत सकडस आमी आडूंक पळयतां सकडस जायच म्हणून आमी आरयतां कितें जाय तें सकडस बांदतां उरलीं घरां आमी पळयतां उरलीं घरां पळयण आमी चिंता आमच्या घरा तें जायचें आमच्या घरा हें जायचें म्हणून आमी सकड आरयतां आमच्या घराक घालतां पूण आमच्या कुटुंबांत कितें गरजेचें तें आमी आडूंक प्रयत्न केलां गी मोगाळ भावन भयणीनो तें आमी कितें गरजेचें ताच्या विशयांत आमी प्रयत्न केलां गी जर कितें गरजेचें तें आमी दवरिना जाल्यार खंडीत जावन आमची कुटुंबां तीं बाळवचीं नात तीं आमचीं कुटुंबां आळवतलीं आमचीं कुटुंबां नाश जातलीं देखून सुमोगाळ भावन भयणो आज आमी हांगासर नियाळ करता आसतना कुटुंबांत कितें गरजेचें त्या विशयांत आमी नियाळ करया तो व्हळ मात्र जेजू क्रिस्त तुज्या आनी म्हज्या कुटुंबांत जल्मोक आशेतलो जेजू क्रिस्ताक आमचें कुटाम उक्तें दवरयत ताका एक आमचें कुटाम एक बेतलेमाची कावणी कन्न ताका थंयसर जल्मोक आमी एक जागो करयत तर आमी कितें गरजेचें तें आमी आमच्या कुटुंबांत आमी दवरिना जाल्यार कितें गरजेचें तें आमी आमची प्रयत्न करिना जाल्यार खंडीत जावणो जेजू क्रिस्त केदींस आमच्या कुटुंबांत जल्मोवचो ना आनी कितें गरजेचें मोगाळ भावन भयणो पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबाक जाय जाल्लें एक बळादीक आतेर मागणें आमी येदोळ सांगलें जें कुटाम सांगता मागता तें सांगता रावता जर तुज्या आनी म्हज्या कुटुंबांत जर मागणें ना तर खंडीत जावन आमचीं कुटुंबां देवाचीं मंदिरां करूंक केदींच साध्य ना आमचीं कुटुंबां एकवटाची बुन्याद करूंक केदींच साध्य ना आमचीं कुटुंबां माया मोगाचीं भांडारां करूंक केदींच साध्य ना जर तुज्या आनी म्हज्या कुटुंबांत मागणें एक बळादीक हातेर ना जाल्यार खंडीत जावन मोगाळ भावन आनी भयणीनो तर बुडास दवरया आमी मागणें म्हळ्यार कितें मागणें आमी कित्याक मागासय आधुनीक पिळगेक आमी विचारल्यार मम्मी तूं कित्याक रेतिरेक येताय कितें त्या रेतिरेतावन बरेंपण जालें तूं कित्याक नोवेनाक धांवताय तातूंत तावन कितें बरेंपण जालें आज कितलींच जाणां आज युवक युवती इसारचीं आसात आज कितलीं जाणां आमचींच भुरगीं आमच्या कुटुंबांत विचारचीं आसात तुका रेतीर जाली तुका नोवेन जालें तुका मागणें जालें तुका दुसरें कांयच पडून वचोना मागणें कित्याक मागणें म्हणल्यार आमी कितें उद्धार जाल्यां गी आसतली सकड आज सवलां सभार जाणां विसारनच आसात ते मागणें कन्न नोव्यान कन्न रेतिऱ्यो कन्न तूं कितें बरी जाली गी तूं कितें उद्धार जाली गी तूं कितें सर्गाक गेली गी आ सभार जाणांनी म्हणचें आसा तर ताका कसली जाप तुजे आनी म्हज्या लागीं आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो जर तुजें आनी म्हजें कुटाम मागण्याचीं कुटुंबां जायना जाल्यार खंडीत जावन आमचीं कुटुंबां देवाची मंदिरां तीं केदींच जायनात देखूनच आज आमी कित्या पासून मागासय आमच्या कुटुंबांत कित्याक मागणें जायचय त्या विशयांत आमी प्रत्येक तरां नियाळ करचें मात न्हय आमच्या कुटुंबांत सांगाता मागोंक हांव आनी तूं एक प्रेरण जायचय मागणें एक मागण्याक एक विशिश्ट सकत आसा आमसाणेचें काळीज तें एक गोडसाणेचें करूंक खंडीत जावंक शकता तें मागण्या मुखान मात्र दुखेस्त काळीज सुखेस्त करता मागण्या मुखांत्र मात्र दुबळें काळीज ग्रेस्त करता तें मागण्या मुखांत्र मात्र भेऱ्यांक बरें करता कोटकारां नितळ करता भिवकऱ्यांक धैर्य दिता पिडेस्तांक गूण करता आनी हरियेका संदर्भार हरियेका रितीचो परियार दिता तें मागण्या मुखांत्र मात्र पूण आधुनीक कुटुंबाचेर आमी दिस्त गेल्यार मोगाळ भावन भयणीनो आज आमची कुटुंबां कितें जाल्यांत
आदि संजेची सात वरां जाली म्हणटा आसतना ही गरजेची गांठ वाजली म्हणटा आसतना कुटुंबाचे सर्व सांदे सांगता मेळचे आसलेले मागणें करचें आसलेले वडिलांचे बेसांव मागचें आसलेले ती एक भोव अपुर्बायेची रिवाज हर एका कुटुंबांत पळोवंक मेळटले. गांठ वाजली म्हणटा आसतना आवय बापूय भुरगीं सांगता मेळ्ळी सांगता मागणें केलें कुटाम सांगता जावलें आनी वडिलांचें बेसांव मागोवंक मुखार गेलीं. आज कितें जालां मोगाळ भावनेन भयणीनो, आज आमच्या कुटुंबांत टी व्ही माध्यमाक लागून आमची टायम टेबल्स बदल्ल्या. आज आधुनीक भुरग्यांक जावंक पुरो, आज उरल्यांक जावंक पुरो, आज टी व्ही माध्यमाक लागून आमच्या कुटुंबाच्या मागण्याचें टायम टेबल्स बदल्ला. बदल्ल्यारी व्हडना, पूण मागणें थंयसर चड आनी चड गरजेचें. आज आमच्या कुटुंबां कितें जाल्यांत, आज आमची घरां व्हड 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 जाल्यांत, व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदल्यांत जावंक पुरो, फ्लॅटांत रावता जावंक पुरो, इतर जाग्यार रावता जावंक पुरो. आज आमी घरा विशयांतच आमी चिंताव, घराण्या विशयांत आज आमी चिंतिनाव. आज आमचीं घरां व्हडलीं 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 जाल्यांत, पूण त्या घरांत रावचे सांदे मात्र मनशां मात उणें जाल्यांत. सबा जाणांनी मनशां आसा घरा भितर रिक्त आसतना गरज कावंक येता म्हणल्यार बरी जाता. कित्याक आयची कुटुंबाची परिस्थिती तशी जाल्या मोगाळ भावन भयणो. आज आमच्या घरांत टी व्ही व्हड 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 जाल्या. पळय आमच्या घरांत टी व्ही 42 गी 50 गी आनी कितले इंचांची, केदी व्हडली इंच आसा तेदी व्हडली इंच आमी टी व्ही आमच्या घरांत हाडून आयल्या. टी व्ही व्हड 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 जावन आयल्या, पूण आल्तार लाल्लान लाल्लान जावन आयल्या. आदी आसलेली आल्तार आमच्या घरांत आतां कितें जालां, एक 800 बसयलो थंयसर दोनी मास्यो घाल्यो, आल्तार ल्हान ल्हान जाल्या. आज आमच्या घरांत टी व्ही मुखार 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 आयल्या. घरा फस्ट येता आसतना कळली टी व्ही LCD गी स्मार्ट टी व्ही गी LED गी म्हणून टी व्ही मुखार आसा, मुखार मुखार आयल्या. आल्तार वयर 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 गेल्या आनी ती वयर गेल्ली ती आल्तार एक दीस थंय तेन्ना पयसो जाता गी म्हणून आनी असले वयर गेल्ले आल्तारीचो ह्या नेणतुल्या भुरग्यांनी उमो काणकोण वडिलांचे कशें बेसांव मागचें मोगाळ भावन बेनीनो. आमी चिंतांव, आमी करतांव कितें, आनी उपरांत आमी दुखां गळयतांव आमच्या भुरग्यांनी अशें केलें हें तरी जालें. आनी सबार कुटुंबांत आल्तारच दिसना. गर्बेज मेळ दाखयता आसतना पाद्र्यापान टॉर्च काणकोण भितर वसाचें पडटा खंयसर आल्तार आसा गी म्हणून. आनी असली कुटुंबां आसात मोगाळ भावन बेनो, तर आज आमी सभा जाणांनी चिंचें आसा. आज आमकां मागण्याक वेळच ना, मागणें पाद्र्यापाणी सिस्टांनी करचें, मागणें पिडा पडटा आसतना करचें, पूण मागण्याक आज आमकां सभा जाणांक वेळच ना. पूण उडा आसूं वरया मोगाळ भावन बेनो. पयलें आमच्या पुर्वजा कडेन आळ्यान वाटूंक मिक्सी नातल्ली, ग्रायंडर नातल्ली, कितें आसलेलें एक वाण आसल्लो. आदी आमच्या पुर्वजा लागीं म्हज्या बाबा मांय कडेन कितें वॉशिंग मशीन नातल्लें, थंयसर पातोर आसलेलो वस्तूर घसूंक. आदीं पुर्वजा कडेन गॅस नातल्लो, आसली थंय लांकूड आनी रान्नी. आदीं पुर्वजा कडेन टी व्ही नातल्ली, पूण आसलें थंय उलोवणें. आदीं पुर्वजा लागीं कितें करीत जाल्यार कांयच व्हडल्यो व्हडल्यो सवलत्यो नातल्लें, पूण सकड सांगता करतलें मोगाळ भावन बयनो. आज आळ्यान वाटी जाय जाल्यार अर्दो घंटो जाय जाय म्हणून ना, 10 मिनटां तीं चड्ड जालीं. मिक्सीक ऑन कर, 2 बटी दाम, आळ्यान रेडी जालें. अर्दो घंटो 1 घंटो आज आमी उरयला. आदीं सकाळीं 1 पटी वस्तूर असो मुठो काणकोण थंयसर व्हळा लागीं गेल्यार वस्तूर उमळून दनपारांच पाटी येवचें आसलेलें, पूण आतां वॉशिंग मशिनांत घाल येयलें बरें बरें जालें, काड भायर घाल. अर्दो दीस आज आमी उरयला. आदीं कितें एक उजो करचें म्हळ्यार तें एक सड्ड कश्टांचें काम आसलें, आनी पावसांत तें उजो करचें म्हळ्यार आनीकी सड्ड कश्टांचें, आनी उकड्या तांदळाचें म्हळ्यार कोचो तांदळाचें शीत करचें म्हळ्यार आनी कितें सड्ड कश्टांचें. कित्याक ती एक आवय पिर्लो काणकोण पुंकुणू पुंकुणू तो गोबर तिच्या माथ्यार तिच्या केंसार आनी थंय तान भायर येता आसतना काल सैतान भायर आयल्या बरें दिसतालें, पूण आज तातूंय वेळ उरयला. आज सकटां ती आमी उरयलां, आळ्यान वाटूंक वेळ उरयला, वस्त्र उमळूंक वेळ उणें केला, रांदूंक वेळ उणें केला, आनी आमी अखेरीक म्हणचें आमचे कडेन आज वेळ ना, मागणें करूंक आज आमचे कडेन वेळ ना. सकाळीं आमी टायम उरयला, विसरल्यार टायम ना. पूण कोणाक टायम आसा? वॉट्सॅपाक आज आमकां टायम आसा, फेसबुकाक आज आमचे कडेन टायम आसा, खबरो उलोवंक आमचे कडेन टायम आसा, खबरो करूंक आज आमचे लागीं टायम आसा, टी व्ही पळोवंक आमचे कडेन टायम आसा, पूण त्या टायम दिल्ल्या सर्वेश्वराक टायम दिवंक आमचे कडेन टायम ना. टायम दिल्ल्या सर्वेश्वराक टायम दिवंक आज आमचे कडेन टायम ना जाला मोगाळ भावनेन भयणीनो. आदी आमी सांगचें आसा आजो आजी जावं दी आमच्या कुटुंबाची घडोमिणी वेळ कर त्या मागण्यांत करचितली, देखूनच तें कुटाम
तें उरले आज आमी हंगसर आसा त्या कुटुंबांत हांव आमी आयल्या हो पूण आयची परिस्थिती कितें जाल्या मोगाळ भावन भयणो आज आमकां मागोवंक वेळ ना. एक काळ आसुल्लो आजो आजी भुरग्याक नातवाक वा नातीक कांदी घेवन उस्क्यार घेवन त्या जेजूक दाखोवन मनशां आसलेलें कितें म्हणून आजो आजी तें सांगता आसलें जेजूक दाखोवन जेजू कोकोदी मेमेदी आम घडटा. एका आजयेन वा आबान सांगचें आसलेलें भुरग्याक उस्क्यार काणकोण जेजूक दाखोवन जेजू कोकोदी मेमेदी आप करता वा आम करता म्हणून सांगचें आसलेलें. पूण आतांच्या पिळगे कडेन इसारा कोको दिवचें कोणें मेमे दिवचें कोणें तें म्हज्या पप्पान दुबायता म्हणून म्हणटात. आज कितें जालां मोगाळ भावनेन बेयनीनो कित्याक म्हळ्यार आज बँकांत एफ डी आसात केल्लो जागो आसा बांदिल्लें घर आसा देव आज आमकां नाका जाला देखूनच आज भुरगीं म्हणटात कोको मेमे ताणें दिवचें न्हय त्या जेजून दिवचें न्हय बगार म्हज्या बापयन घळोवन दिवचें म्हणून असल्या परिस्थितींत असल्या सन्निवेशांत आमी जियेता आनी केदार त्या देवाचो उगडास येता मोगाळ भावन बयनो उगडास येता एक दीस मात्र उगडास येता केदारा आमी आंतुळण्यार पडलेल्या वेळार कोडियाल आपण येले आस्पत्रेक आपण येले आमी येदोळी सांगले आस्पत्र्यो कितल्योय आसात आमकां पावंक कितल्योय आस्पत्र्यो आसात आनी आमी येदोळीस सांगलेले आनी थंय आपण व्हेल्ल्या वेळार कोडियालच्या डॉक्टरान सांगले येन्नाड आपुजी म्हज्यान कांय करूंक जायना ताका बेंगळुरू आपोवन व्हरा म्हणटा आसतना थंय बेंगळुरू व्हरून गेल्ल्या वेळार थंयच्या डॉक्टरांनी म्हळें नन्निंद आगुदिल्ला मुंबयगे कर्कोण होगी आनी थंयसर वेता आसतना थंयसर आपोवन व्हरता आसतना थंय देदाळ मात्र त्या देवा सोडास दिता देवा तूं आसाय गी हांव क्रिस्तांव हांवें बाप्तिजम घेतलां पेद्रू म्हणून नांव घेतलां देवा तूं आसाय गी थवळ मात्र त्या देवाचो उडास येता थवळ पर्यंत म्हाका आनी तुका उगडास त्या देवाचो उण्यांस तर मोगाळ भावन वयनो हांवें सांगलें जें कुटांब सांगता मागता तें कुटांब सांगता रावता जर आमच्या कुटुंबांत आज मागणें ना जाल्यार आमी केदींच केदींच आमचें कुटांब सांगता रावंक साध्यच ना. एक मोगाळ भावन वयनो आज आमी आमच्या भुरग्यांक मागणें शिकयता गे आमी सांगलें कुटुंबांत जर मागणें ना जाल्यार कुटांब ते एक मागण्याचें मंदीर वा एकवटाची बुन्याद केदींच जावंक साध्य ना. आज आमच्या भुरग्यांक आमी मागणें शिकयता गे आज आमच्या भुरग्यांक कराटे क्लास डान्स क्लास स्विमींग क्लास आनी कसल्यो क्लासी सट्टांगी धाडूंक आमकां तयार आसा सट्टांगी धाडूंक आमकां वेळ आसा पूण त्याच भुरग्याक दोतोनीक धाडूंक त्याच भुरग्याक मागण्याक येवंक त्याच भुरग्याक रेतिरेक आपूण हाडूंक त्याच भुरग्याक नवें नाका आपूण हरूंक आज आमकां जायना. तर खंय गेल्या मोगाळ भावन भयणो जर तांकां कराटे क्लास स्विमींग क्लास डान्स क्लास हे सगळे इम्पॉर्टंट जाल्यार मागणें जिवितांत इम्पॉर्टंट ना गे. आज सबार पटी आमी आमचे भुरगें जेविनासतना न्हिदोवंक आमी सोडिना पाप जेविनासतना भुरग्यांनी न्हिदोवंक नजो म्हणून आमी सबार पटी कटचें आसा मोगाळ भावन भयणीनो पूण उडास दवरी तेंच भुरगें मागणें करनासतना न्हिदोवंक ताका आमी सोडटा एक भुरगें मागणें करिनासतना तें न्हिदोवन दी मागण्या वेळार उठोवचें नाका तें न्हिदोवन दी ताका पुरो आसण जाला म्हणून ताका थंयसर सोडटा हांव पूण जेविनासतना एका भुरग्याक आमी न्हिदोवंक सोडिना तर मोगाळ भावन बयनो जावं दी म्हज्या कुटुंबांत मागणें एक बळादीक खातीर जेजू क्रिस्त तुज्या कुटुंबांत जल्मा जाय जाल्यार तुज्या कुटुंबांत शांती समाधान संतोश माय मोग ये जाय जाल्यार जर मागणें तुमच्या कुटुंबांत प्रमुख खातीर तें जावं दी जें कुटांब सांगता मागना तें खंडीत जावन सांगता रावना. आज कुटुंबांत सबार समस्या आयल्या जाल्यार कुटुंबांत माया मोग ना जाल्यार कुटुंबां आज तुटल्यान जाल्यार कुटुंबांत आज देसवाड जाल्या जाल्यार हाका एकच एक कारण कुटुंबांत सांगता मागणें ना. तर आज हांवें आनी तुवें एक निर्धार करीचे आमच्या कुटुंबाक सांगतान मागणें करचें जावं पुरो 10 मिनटां जावं पुरो अर्दो घंटो जावं पुरो कुटांब एक सांगता येसय घोव खंय कामाक गेल्यार घोव येता मसर राखा बायल खंय कामाक गेल्यार बायल येता मसर राखा भुरगीं खंय गेल्यार सांगता येया सांगता मागणें करा आनी सांगता मागणें करता आसतना थंयसर आसता तो मोग मायपास कोणानच काडूंक असाध्य हें जावं दी पयल्ले खातीर दुसऱ्यान जावन आसा मोगाळ भावन बयणो कुटुंबांत शिस्त तें एक आनी एक चड गरजेचें आमच्या कुटुंबांत शिस्त वा भुरग्यांची वाडावळ आमी म्हणटा आमच्या भुरग्यांक कशें आमी वागयता ताचेर वंदन आसा आमचें सगळें कुटांब आमी भुरग्यांची कशी जतन करता ताचेर आसा वंदन सगळेंच आमचें मुखलें जिवीत भुरगें जल्मत आसतना ताका कांयच गोत्तू ना
ते भुरगें जल्मत आसतना ताका कांयच करतना जेंकी तें आमी ताका सांगता थंय ताच्या मोतीक वता, जें कितें तें समाज जेन्ना पळयता थंय ताच्या मोतीक येता आनी त्या बरी एक भुरगें जाता. आमचे समाज एका भुरग्याचे चड आनी चड प्रभाव घालूंक शकता. एक आमचें उलोवणें, कुटुंबांतलें उलोवणें चड आनी चड एका भुरग्याचेर प्रभाव घालूंक शकता. जर घोव बायलां मदें उलोवणें ना जाल्यार तें चड एका भुरग्याचेर प्रभाव घालूंक शकता. जर आवय बापूय कुटुंबांत झगडटा जाल्यार, कुटुंबांत शांती समाधान ना जाल्यार तें एका भुरग्याचेर चड प्रभाव घालूंक शकता. आज मोगाळ भावण भयणो, आमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक आमी कशें वागयता, कसले एक शिस्त आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता. आमी पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता देवाचें उतार म्हणटा, जेजू वाडात येता आसतना देव भिरांत तेणें तो वाडलो, आपल्या आवय बापूयक विधेय जावन तो चल्लो. जेजू क्रिस्त सैमण तो देव तरी आपल्या समाजपणा लाबून रावलो ना, बार किरकोळ मनशापण घेवन मनशा सारको तो चालो. तो संपूर्ण मनीस ह्या संवसारी जाता आसतना पिलिपीकरां बरयलें पत्र दुसरो अध्यायांत आमी वाचता, तो मनीस जावन ह्या संवसारी येत आसतना आपल्या आवय बापूयक तो विधेय जावन चल्लो. 30 वर्सां भुरग्यांत त्या आवय बापूयच्या सवळे काल तो जियेलो आनी आवय बापायन सांगलेलीं कामां ताणें केलीं. तर मोगाळ भावण भयणो, आमच्या भुरग्यांक आज आमी कशें आमी वाडयता. भुरगें जावन आसात काजारी जिविताचें फळ आनी भुरगीं आसल्यार तेका कुटुंबांत संतोश आसा. आनी तुमकां असो जाणा आसा, जर तुमकां काजारी जिवितांत एक भुरगें ना जाल्यार ताच्या तितली नालिसाय कोणाक आसना. कितल्या जाणांचें उलोवणें तुमी आयका जायी, कितल्या जाणां धांवणो खोटें तुमी आयका जायी, कितल्या जाणां धांवणो कितें पुरो आयकूंक मेळटा. भुरगीं जावन आसात एका कुटुंबाचें एक संतोश म्हणटा, पूण तांकां आज आमी बेस्ट दिवंक आमी सांगता. आमच्या भुरग्यांक बेस्ट मेळा जाय, बरें मेळा जाय, बरें लिसांव तांकां मेळा जाय. त्या खातीर आज आमी व्हडलीं व्हडलीं इस्कोलां पळयता, इंटरनॅशनल स्कुल्स आमी म्हणटा, बऱ्या इस्कोलांनी तांणी त्या इस्कोलाक घालें, आमी ताच्या वट त्या इस्कोलान घालीचें म्हणून आमी तांकां दाखल करता. एक कॉम्पिटिशन आज आमच्या मदें पळोवंक मेळटा. आज आमच्या भुरग्यांक एक प्रेस्टीज म्हळ्यार हांव व्हड तांच्या की म्हजी भुरगीं बरी, म्हजी भुरगीं श्रेश्ठ म्हणून आमी भायल्या संवसारा विशयांत आमी चिंताव आनी त्या प्रकार आमच्या भुरग्यांक वाडयता. आज आमी कितें करता, आमच्या भुरग्यांक व्हंकल वॅनार दवरता, स्कूल वॅनार दवरता आनी थंय थांब स्कुलाक गेलें. आनी थंयसर कितें करतात, थंयसर इस्कोलां ती व्हंकल वॅनार घालतात आनी त्या भुरग्यां तितलें मात करता. हांगा थंय व्हंकल वॅनार भितर पडलें आनी थंयसर भायर देंवलें आनी थंय थांब भितर गेलें. त्या खातीर आज भुरग्यांचो संवसार चार वणोदी भितर मात्रच जाला. आदीं भुरगीं भायर गेल्यार बॅट बॉल खेळून गे आमी पुरो आसल्या, बॅट बॉल खेळून खेळोंक म्हणून भायर गेल्यार भुरगीं केदळां पाटी येतात गे म्हणून राखोण आसलेल्या आवय बापूय राखोण आसलेले. आतां कितें जाल्यार भुरगीं केदळां घरांतून भायर येतात गे म्हणून, कित्याक घरा भितर मोबायल व्हिडियो गेम तेंच खेळना आसात, हे कोणी भायर वचून म्हणून तांकां लोटून जाल्यार भायर जालांत आमी घालता. आज अशें जालां, आज उकलन भितर घालता, उकलन भायर घालता. आनी हिंस पळयलीं भुरगीं एक दीस तुमकां उकलन व्हरतात आनी प्राय वता आश्रयांत घालतात. कित्याक म्हळ्यार तांकां तितलेंच करता, उकलन व्हरचें उकलन हाडचें आनी तेंच एक दीस करतात तुमकांय उकलन व्हरतात आनी थंयसर प्राय वता आश्रयांत थंयसर उकलन घालतात. मोगाळ भावणें भयणो, कुटुंबां जिवितांत कितें जावंक आसा, आमच्या भुरग्यांक कशें आमी सांबाळूंक आसा. आज संवसारांत वस्तूंचें मोल सोडूनच आयलां तें आमी बघा आमी जाणा आसा. आतां पियावाक 100 आनी 50 गे वस्तूंचें मोल सोडून सोडूनच आसा, पूण मनशाचें मोल आज देंवणच आसा. आज आमच्या भुरग्यांक कितें गरजेचें तें आमकां दिवंक नाका. आज आमच्या भुरग्यांक कितें मरजेचें तें आमी खावयता, तें आमी बरयता आनी तें आमी दिता. आतां भुरग्यांक सार पळया, पेज म्हळ्यार कालें म्हणून कोत्तुना, कारण्याची चटणी कितें म्हळ्यार तें कांयच कोत्तुना. एक आवय 1.5 घंटो वा 1 घंटो तो तांदू वाटून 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 मुटलिंगन भुरग्यांक दिवचें आसलेलें. आतांच्या भुरग्यांक ती मुटली दिल्यार तुनसुका हें घाल रायस बॉल गी म्हणटात. आतांचे कुसवार आदीं किडयो पातोळी तें लाडू कितले कापुरबायेचें खाण आसलें, आतां हें घालें गी म्हणटात. आतांच्या भुरग्यांक कारण्याची चटणी कितें म्हळ्यार गोत्तुना, पेज म्हळ्यार कितें म्हणून गोत्तुना, किडयो पातोळी कितें म्हणून गोत्तुना. आज भुरग्यांक कितें कोत्ता, आज शॉर्मा, आज कितें भुरग्यांक कळटा, पिझ्झा KFC. आज आमच्या भुरग्यांक हेंस, कित्याक तें आज चड गरजेचें जालां. आदीं आमी आमची वडिलां तीं मुटलीं गावन पेज गावन कारण्याची चटणी गावन कितलीं वर्सां वाचलीं, पूण आतांचें हें फास्ट फूड खावन आज लायफूच फास्ट जावन गेलां. आज रावना लायफ फास्ट फूड खावन लायफूच फास्ट जालां आयचें. असल्या सन्निवेशांत आज आमी जियेता मोगाळ भावन भयणीनो. तर आज आमी आमच्या कुटुंबां आमी कितें करूंक आसा,
आदी भुग्या एक एप्पल हाटर ते एप्पल एक चार पीस कन वनचे आसलें क्या मेरे भुगें आसले चार पीस कन वनचे आसले आता ते नाका भुग्या हाटले एक एप्पल दिले कापता मन आनी त्या भुग्यांक शेरिंग मनोभाव ये गे मोगा भावन भयनीनो एक एप्पल ते भुग्या दी मेरे दिना मुझे क्या मेरे तसली सवयी भुग्यांक केदळ एक एप्पल भुरग्याच्या हातीकन चार पीस वा तीन पीस कन एक पीस तुका एक पीस पप्पाक एक पीस मम्मीक म्हणून आम्ही ती एक सवय केली जाल्यार मोगाळ भावनेन भयणीनो एक शेअरिंग मनोभाव आमच्या भुरग्यां थंय उठोवन दिसतो आसलेलो पण आज कसल्या सकड आज आम्ही करनासा मोगाळ भावन भयणो आदी आवय बापायक भुरगीं भियेतली आतां आवय बापायन भुरग्यांक भियेतात आज कोणाकच करेक्शन दिवंक नाका कोणाकच कांयच करूंक नाका एका आवयन एका भुरग्याक काली सांगले म्हणटा आसतना थंयसर बापय तयार आसा तुमकां आल्याक सांगताय ताका हांव ना गे म्हणून एका बापयन भुरग्याक कितें सांगलें म्हणटा आसतना आवय तयार जाता गोवाचें रूप राडटा तर हें पळयल्लो भुरगो कसो वाडटा एका कुटुंबांत एक भुरग्याची पार्थ काणकोण आमी जियेता जाल्यार मोगाळ भावन भयणो मुखार तो भुरगो तसोच जावन जियेतलो स्वार्थान जियेतलो आनी उपरांत मात्र आमी रडटांव दुखां गळयता आमच्या भुरगें म्हजें उतार आयकना कित्याक हांवें येदळ सांगलें घोवा बायले मदें कुटुंबांत एक वंदणीकी आसल्यार मात्र तो प्रभाव एका भुरग्याचेर पडटा आनी देखूनच ल्हान आसतनाच आमी एका भुरग्याक करेक्शन दिना जाल्यार एक दिना जाल्यार आमी म्हणटा सांगणीच आसा गिडवागी बग्गद्दो मरवागी बग्गोदे खंडिसावन जायना मोगाळ भावन भयणो देखूनच उडा आसतवरया एक शिस्त आमच्या भुरग्यांक आमी शिकया बरेंपण आमच्या भुरग्यांक आमी शिकया आनी कितें भुरगीं आज वडिलांक पळयतात एक काल आसलेलो भुरग्यां सकड सांगाजी आसलेलें आनी तें मात्र आयकतालें पूण आतां तो काल न्ही आतां भुरगे पुरो पळयवन ते शिकतात आमी कितें करता तें पळयतात आनी तशें तीं करतात एक दीस एक आवय बापूय एका जात्रेक फेस्ताक म्हणून गेल्लीं आनी थंयसर फेस्ताक जावन पाटीं घरा आयलीं भुरग्यांक काडून गेल्लीं आनी थोड्या दिसा उपरांत दोग भुरगे सांगाता घरा मेळोन एक मीस पेटोवनसो खेळ खेळनासलेले एकलो पाद्र्या बसो आनी एकलो लायीक आसो आनी पाद्र्या बसो मीस पेटोवनसो मिसाचें कशें पाद्र्या मीस पेटयता तशेंच करनासलो आणी लायीकाच्या जाग्यार बसलेलो तो तसो ताचेंत कितें जावप दिवंक आसलें ती जावप दिवंक आसलेली आनी मुखार मुखार गेलें शर्मावचो वेळ आयलो आनी शर्मावच्या वेळा वेळार पाद्र्या बसो एक्ट करतलो शर्माव दिवंक लागलो तो वळतो आनी एकलो आसलो शीत गेलो ते एका रुखा मुळांत कितें वटच्या बरें केलें आनी उपरांत पाटी आयलो पट्ट्यान बसलो आनी उपरांत जालें सगळ्यांच मीस अखेर जालें मीस अखेर जाल्या उपरांत दोगांय भुरगीं वसोन आवय बापूय लागीं म्हणूंक लागलें आमी खेळ्ळो मिसाचो खेळ कसो आसलो आनी आवय बापूय म्हणूंक लागलें बरो भाव बारी बरो आसलो सकट बरेंच जालें पूण ताणें आनी एका पुताक सांगलें तूं कित्याक शर्मा वेळार थंयसर पाटीं काही बाय पाटी वसोन कितें वटचें बरें केलें तें गे मम्मे पोर आमी मुडी पुबेस्ता गेल्ल्या पळय थंयसर शर्मा वेळार पप्पा थंय त्या रुखा मुळांत वचून बिडी ओडली न्हय तशेंच हांवें केलें म्हणून भाव भयणीनो जें कितें आमी करता आमचीं भुरगीं तीं पळयतात घरां आमी कशें जियेता तें आमी करता तें भुरगीं आमचीं पळयतात तर मोगाळ भावन भयणीनो आज बापायन करचें आनी आवयन करचें पूत वा सून पूत वा धू पळयतात आनी त्या प्रकारच करतात पूत वा धू आवय बापूंच्या की एक मेट मुखार मनशांत कांयच दुबाव ना पयलें चेड्याच्या घरा मागतालीं आसलीं एक आमकां एक चेडू सॉरी चेडवाच्या घरा सकड मागतालीं आमकां एक एक बरो चेडो दाखय काजारा खातीर आतां चेडवांच्या घराय चेड्याच्या घराय मागतात आमकां बरें चेडूं दाखय म्हणून कित्याक आतांची भुरगीं कसलीं कशें जियेतात म्हणून आमीच जाणा आसा मोगाळ भावने भयणीनो देखूनच दुसरो हांवें सांगलें आमच्या कुटुंबांत भुरग्यांक शिस्त शिकोवया आमच्या भुरग्यांक एक बरी शिस्त आमी शिकोवया बरी वाडावळेंत तांकां आमी वाडोवया आनी तिसरें जावन आसा मोगाळ भावन भयणो एकवट आमच्या कुटुंबांत एकवट चड आनी चड गरजेचें येदोळस हांवें सांगलें मागणें दुसरें जावन आसा शिस्त आनी तिसरें जावन आसा एकवट आमच्या कुटुंबांत पळोवंक जाय जाय आनी तोय एकवट आवय बापय सरल्या उपरांत भावां भावां मदें भाऊ भयणी मदें पळोवंक मेळा जाय आज तो आमकां पळोवंक मेळटा गे मोगाळ भावन भयणो आवय बापूय आसता मातसर सरू बरें आसता पूण आवय बापूय थोडीं सोरोवंक लागतात केदळाय ही एक सरतात
ताच्या उपरांत सुरू जाता. आज भावां भावां मदें भाऊ भयणी मदें तो एकवट आसा गे मोगाळ भावन आनी भयणीनो. पावसाचो तो वेळ जावन आसलेलो आनी पावसाच्या वेळार एका भावाच्या जाग्यार आसलेलो रोग भयणीच्या जाग्यार तो पडलो आनी भयणीच्या जाग्यार पडलेल्या वेळार भयण सकाळी वेळी गेली आनी आपल्या जाग्यार पडलेल्या त्या भावाचो रोग कातरूंक सुरू केलें आनी कातरता आसतना भाऊ थंयसर तयार जालो. म्हज्या जाग्यालो रूख तूं कशें कात्रिताय गे म्हणून भयणीचेरच उपराटलो आनी ताच्याच भयणीच्या हाती आसल्या कोयत्यांत भयणीचो हातच बावळोच कातरन उडयलो. असलें सन्वेशा ते मात्र नाका. पोर पोरसो आमच्याच शेजारा आमच्याच गांवांत मंगळुरांत जाल्लीं घडिता आमी जाणा आसांव. कोणाचेच धाकले हांव हांगा दिवंक वचना. भावान भयणीक कितें केलें, कित्या बसत जालें, कितल्या कडेन आमकां आज आयकूंक मेळटा. एका भावान भयणीक, एका भावान आनी एका भयणीक खंय गेलें तें रगत एकामेकां वळचें तें, खंय गेलें तें रगत, खंय गेलो तो मोग. बाबा पुतुला कुक्की म्हणून कीस दिल्ल्यो त्यो खंय गेल्यो मोगाळ भावन आनी भयणीनो. कित्याक आज ह्या संवसारांत अशें घडटा. जर आमचे थंय मोग ना जाल्यार मायपास ना जाल्यार माया मोग ना जाल्यार खंडीत जावन आकाश कड वाट कन आमी दिता. मोगाळ भावन भयणीनो देवान आब्रामाक आपयता आसतना तो कितें ताका गरजेचें तो घेवन वेता. उत्पत्ती ग्रंथांत 12व्या अध्यायांत आमी वाचता देवान आब्रामाक आपयलें, आब्राम उठ हांवें बसयलेल्या गांवाक तूं वच. आनी आब्रामा कडेन चड आस्तनी आसलेली सक्कड आसलो तो एक वट राया बरी हांव जी येतलो. आनी देवान आब्रामाक आपयता आसतना आब्राम तें सकडच सांगता आनी कितें गरजेचें तें ताका तो घेवन येता. आनी एक कितें गरजेचें म्हळ्यार तो ताच्या संगी ताच्या पुतण्याक घेवन वेता. आनी तें घेवन वेता मुखार वेता बसयलेल्या गांवाक पावतात. आनी थंयसर मुखार वेता आसता आसतना कितें जालें, बापल्या आनी पुतण्या मदें कितें गे मानस्ताप उठलें. बापल्या आनी पुतण्या मदें कितें गे मानस्ताप उठलें. आनी कसलें मानस्ताप, म्हूण जात चड जाली सोरोव उणें जालो, म्हूण जात चड जाली सोरोव उणें जालो. आनी तवळ आब्रामाक आनी पुतण्याक बापल्याक आनी पुतण्या मदें कितें लागून आयलेलें. तवळ आब्राम कितेंच सांगना, पुतण्याक आपयता आनी म्हणटा, पुतण्या तुका कितें चड गरजेचें, तुका कितें सक्कड जाय तें सक्कड तूं घेवन वचो. तुवें सोडुल्लें म्हाका पुरो. तुका कितें जाय गरज आसा तें सक्कड तूं घेवन वचो, म्हाका कितें तुवें सोडुल्लें तें बरो. आनी कितें केलें, पुतण्यान सकडच आरयलें, सकडच घेवन घेतलो. आनी उपरांत कितें जालें, ताणें आरयलेलें सोदोम आनी गोमोरा जालें. सोदोम आनी गोमोरा कशें नाश जालें त्या विशयांत तुमी गोत्त आसा. कितें, दुसऱ्या दावण ओडुल्लें, दुसऱ्या दावण काण गेल्लें, दुसऱ्या दावण आरयल्लें केदींच उराना. पूण आसो वरां मोगाळ भावन भयणो, आज कितले भावा भयणी मदें आज अर्द्या सेन्सा खातीर, एका सेन्सा खातीर वा एक स्क्वॅर फिटा खातीर कितलीं झगडीं, कितलीं झगडीं, कितलीं मारामार आज कितें जावन आसा संवसारांत. मोगाळ भावन भयणीनो खंय गेलो तो माया मोग, खंयसर गेलो मोग. आज संवसारांत अयस्त समस्ये बाबा मदें खंय आनी भाऊ भयणी मदें खंय आज सबार पोटी झगडें त्या गडीच्या रुखा खातीर, त्या गडीच्या रुखा खातीर आज सबार पोटी कुटुंबांत झगडें जाता. भावा भयणी मदें वा बाबा मदें झगडें त्या एक गडीच्या रुखा खातीर. आनी सबार पोटी हांवें ही चिंता आसा तो गडीचो रुखूच इटाळ जावन आसता. सबार पोटी सगळ्या कडेन तें गडगडो पडटा पूण त्या गडीच्या रुखाक गडगडोच मारना. तो गडीचो रूख भोव बरो रूख आनी सकड झगडें जावचें त्या गडीच्या रुखा खातीर. आनी मोगाळ भावन भयणीनो आज आमच्या कुटुंबांत एकवट ना जाल्यार, भावा भावा मदें भाऊ भयणी मदें एकवट ना जाल्यार कशें त्या क्रिस्ताक आमच्या कुटुंबांत जल्मोक, त्या कशें त्या क्रिस्ताक आमची कुटुंबां एक कवण करयत. मोगाळ भावन भयणो ल्हान आसतना एकामेकाचो उजवो हात घेवन इस्कलाक वयचे बाबाव आज आस्ती खातीर, दुडवा खातीर, इन्नीतर समस्या खातीर आज एकामेकां रागार जातात. ल्हान आसता आसतना एकाच वाटलेन जेवचे, एकाच बोशयेन जेवचे बाबाव आज त्याच बोशये खातीर झगडें घन आसात. मोगाळ भावन भयणो आज आमी हांगासर आसतें सांग पुरो त्या अंबानी ब्रदर्सांक बोट तेंकता सांग पुरो. आमी कांय आंतुतावण कांयच उणें गे मोगाळ भावन भयणीनो उडास दवरया. भावा मदलो तो मोग,
भाव मईनी मदलो भोग सदांस तो खरो जायसे आणि तो खरो जायना जाल्यार खंडी सावण थंयसर आमी खंडी सावण जेजू क्रिस्ताक एक कवण तयार करूंक आमच्यान साध्य ना. आदी कुटुंबाचे सर सांगाता येवचे एक भाव भोव बरी रिवाज आसलेली खंयची फेस्तां बरोबर आसता आसतना बाबा आनी सकड सांगाता येवचे आसलेले. एका खंयच्या एका फेस्ताक भाऊ वा भयण येणातले जाल्यार कितें आमी म्हणटा कालें जालें कोण ना ताका कितें जालें कोण ना कांय कितें ग म्हणून आमी तांच्या विशयांत बाबीर मत म्हणटा हांव. पूण आतां घालें म्हणटा भाऊ येना जाल्यार वडना भयण येना जाल्यार वडना उरल्ल्यान फ्रिजान दवरया फाल्यां खावया म्हणून आसता अशें. आज सडनली एका भावान वा भयणीक फोन केलें म्हणटा आसतना आज तुमगेर येवंक पळयता जाल्यार ट्राय करता तेन्ना आमी जाप दिवचे पडणार आसा आज हांव ना घरा म्हणून घरा आसल्यार घरा ना म्हणून खंय गेलो मोग मोगल मान भयण एक जाणारी म्हणटा फादर लट्ट फट्ट कन्न उलयल्यार घरा सुणे माजारी पांय दवरिना. मस्त मागा जय फादर कुटाम एक सांगाता दवरी जय जाल्यार जर तुज्या घरा बागलेक कोणीय येता आसतना तुवें सोंडी काळी कन्न हो कितें जेवणाक आयला म्हणून तुवें मोतीन तसो चिंतल्यार बरो फाल्यां सकाळीं धांवन सुणे माजारी तुज्या पांय घरा पांय दवरिना. उडास दवरा मोगाळ भावनांनी भयणीनो तसो तसो भाऊ तिस तुजी भयण ती आमी उडास दवरया. तुजो भाऊ वा भयण तुज्या घरा येवंक जेवंक खावंक म्हणून येनात ती येता आसतना तांकां बिर्याणी कन्न वाडी जाय म्हणून ती सांगनात जेवंक खावंक तांकां गिरी आसा तांणी कितलें खावन जेवण करयत तांणी येवचें कित्याक एक उलोवणें उलोवंक इल्लो वेळ पाशार करूंक त्या खातीर केदींच आमच्या थंय मोदीन कितोय राग आसूं दी कितेंय आसूं दी तें देगेक दवरून भावां भावांक भशेन भाऊ भयणीचो तो संबंद आमी परत बांदून हाडया. आनी सौत्यान जावन आसा मोगाळ भावन भयणो चड आनी चड गरजेचें आमच्या जिवितांत तें जावन आसा वडिलांक विधेयीपण वडिलांक विधेयीपण मागणें शिस्त एकवट विधेयीपण हे चार संगती आमच्या जिवितांत आसा जय हे चार जाय जय आमच्या कुटुंबाचे चार खांबे आनी केदाळे हे चार खांब्यार आमचें कुटाम रावता तें कुटाम सांगता बाळटा आनी तें कुटाम अखेर पर्यंत रावता. देखूनच ह्या चार खांब्याचेर तुजें आनी म्हजें कुटाम आमी बांदून हाडया. एक बरयणार अशें म्हणटा रान्नीक लंकूड दवरता आसतना त्या रुखान दिल्ल्या सवळेसो त्या रुखान दिल्ल्या फळासो त्या रुखान दिल्ल्या फुलांचो उगडास दवर. तूं रान्नीक लंकूड दवरता आसतना त्या रुखान दिल्ल्या सावळेसो रुखान दिल्ल्या फळासो आनी त्या रुखान दिल्ल्या फुलांचो उगडास दवर. आनी मुखार सर म्हणटा एका मनशाक तूं मातयेक पायता आसतना एक मूठ माती तूं घालता आसतना त्या मनशान तुका केल्लें बरेंपण उगडास दवर. त्या मनशान तुका केल्लें बरेंपण उगडास दवर. सोळा साठ जातली साठ सोळा जावची नात सोळा साठ जातली साठ सोळा जावची नात. खंडी सावन मोगाळ भावन भयणो जिवी कली सुखी जातली सुखी कली परत जिवी जावची ना प्राय मनशाची रावची ना. आज तूं नीट आसाय तूं घटमूट आसाय तुज्या पाटीक बळ आसा पूण एक दीस तुंय बगतलय तुज्या पाटीचें बळ उणें जातलें तुवें बगून सलासय पडटलें. देखूनच आज कितें करूंक आसा आज आमी आमच्या आवय बापायक तांकां एक विधेयी जावन चलोवंक आसा. कशें जेजू आपल्या आवय बापायक विधेयी जावन चल्लो तशें आमी अर्येकल्यांनी आमच्या वडिलांक आमी विधेयी जावन चलोवंकूच आसा मोगाळ भावन भयणो. आज एक बेजारायची परिस्थिती मोगाळ भावन भयणो कुटुंबा जिवितांत आज वडिलांच्या वावटीन बरें शिकप जोडण बऱ्या फुडारा पावल्लीं काजार जाल्ल्या भुरग्यांक तांची आज पती पतीनच सर्वस्व जालां तांची आवय बापूय तांकांच नाका जाल्यांत. आज कितलीं आवय बापूय पावसा भिजोन वताक सुकोन कितल्या भुरग्यांची जतन घेतल्या भुरग्यांक एका बऱ्या फुडाराक तांणी पावयलां भुरग्यांक एक बरें फुडार मेळचे परेन तांणी पळयलां. पूण आज थसल्या आवय बापूयक कसली परिस्थिती आमी दिल्या कसलें एक इनाम कसलें एक काणीक असले आवय बापूयक मोगाळ भावान आनी भयणीनो दिला म्हाका शिकप ना जाल्यार वडना म्हज्या भुरग्यांक एक बरें शिकप मेळो दी म्हणून रीण कन्न म्हणी भुरग्यांक शिकप मेळच्या परेन तांणी पळयलां. तितलें मात्र न्हय ती हुशार ना जाल्यार भलायकी तांची पाड जाल्यार भुरग्यां खातीर सकाळीं उठोवन
भूग्या जतन कर भूग्यांक इस्काला पाला आज आमक सर्व सगलेंस आसा कुटाम आसा घर आसा घर भर सकल आसा संग बुरो एसी कूलर जंग बुरा फ्रीज वॉशिंग मशीन सकल आसा पुण घर आवई बापई एक कोणसो भूग्यांत ना घर जरचा त्या सारोण एक भुग्यांत एक कोणसो आसा आवई बापई आज एक कोणसोय ना आसा बार जाणांनी चिंचें आसा सांगचें आसा आवय बापायक बरें पळयता ती प्रायवंत आश्रयांत पळय दवरलां तांकां आमी बरें करून पळयता पूण मोगाळ भावन भयणो आज आवय बापूय आशेतात तांच्या भुरग्यांच्या मोगा खातीर आज आवय बापूय आशेतात भुरग्यां धांवणी एक बरें उतारा खातीर आज आमचे कडेन पयशे आसा जावंक बरो पयशान आमी कितेंय पळय करयेत पूण मोगाळ भावन भयणो मोग पयशान दिवंक जायना एका भुरग्याचे एक उतार पयशान दिवंक केदींच जायना आवय बापूयक तो पूत सोर जावं दी वा तो पूत शांत जावं दी आवयक तो पूतच जावं जाता मोगाळ भावन भयणीनो तें उडास आमी दवरीत जाय आसा बार कुटुंबांत कितें जालां आज मोगाळ भावन भयणीनो काजार जावच्या पयलेंच इसारचें आसा तुमगेर कांय गुजिरी म्हणी आसा घे म्हणून म्हळ्यार आवय बापूय आसल्यार जायना म्हण तुमगेर कितें गुजिरी आसल्यार आज गुजिरी आसल्यार जायना म्हळ्यार आवय बापायक एक गुजिरीक आमी सरी केल्या आसा बारबडी कितेंय आवय बापायन सांगलें जाल्यार आमी सट्टकन जाप दिवचें आसा तुमी 1947 मॉडल आमी मॉडर्न मॉडल सबार संगती आसात मोगाळ भावन भयणीनो आनी आज आमी उडास दवरया एक दीस एक बापूय जालाच्या आंगणेंत पेपर वाचून बसलेलो पेपराचेर दीस लायली ताका दिस्त पडो ना ताचेर जाल्यार पेपर सायडीक दवरलें आनी तो बसलो आनी उपरांत पूत आयलो बापूयच्या हातींतले पेपर काण गेलें आनी तो वाचूंक बसलो आनी पूत वाचून पेपर वाचून आसता आसतना एक सुकणें येवन रुखार बसलें आनी रुखार सुकणें बसल्या वेळार बापूय आपल्या पुताक विचारता पुता तें कितें पुता आनी पूत म्हणटा पप्पा तें सुकणें आनी उपरांत पेपर वाचून आसता आनी उपरांत परत्यान बापूय पुताक विचारता पुता तें कितें पुता आनी ह्या वेळार पुताक इल्लो राग येता तुका आत्तां सांगलें न्हय तें एक सुकणें म्हणून इल्लें देंकणें घालूंक सुरू केलें जायत पुता म्हण लागलो तिसरे पटीन परत बापूय पुताक विचारता पुता तें खंय तें पुता ह्या वेळार पुताक इतलो राग येता की बापूयचेर हाती आसलें पेपर पिंता आनी म्हणटा तूं कितें सैर भायर जाला गे तुका एक पटी सांगलें आयकणा गे तें सुकणें म्हणून बापयन एक उतार उलोवना भितर गेलो आपल्या कुडाक गेलो आनी कुडांत वसून ताची एक डायरी आसलेली डायरी भायर हाडटा ताचेर आसले तुळप पडटा आनी एक पान पडटून तें पुताक वाचूंक दिता पुता हें वास पुता आनी थंयसर अशें बरोवन आसलेलें आज म्हजो पूत 3 वर्सांचो जाला म्हजो पूत उलोवंक सकला सकाळींच्या वेळार आमी जालाच्या आंगणांत बसून आसलेल्या वेळार एक सुकणें येवन रुखार बसलेलें आनी म्हज्या पुतान म्हजे लागीं विचारलें डॅडी डॅडी तें कितें डॅडी हांवें ताच्या पोल्याक उम्मो दिवन म्हणलें पुता तें सुकणें उपरांत परत्यान म्हज्या पुतान विचारलें हांवें ताच्या आनी एका पोल्याक उमो दिवन म्हणलें तें सुकणें अशें 20 आनी 1 पटी म्हज्या पुतान विचारलें म्हाका इतलो संतोश जालो गे हर एक पटी ताच्या पोल्याक उमो दिवन तें सुकणें पुता म्हणलें कित्याक म्हाका इतलो संतोश जालो म्हजो पूत उलोवंक शिकला म्हज्या कडेन उलयता आनी तवळ पुताच्या दोळ्यांत दुखां देंवली मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज आमी आमच्या आवय बापायक दिवची वर्ती काणीक आसा जावन आसा ती एक विधेयपणाची काणीक आमी तांकां बऱ्यान पळोवचें मोगाचेनो आमची आवय बापाय एक पोरणें वस्तू न्हय पोरणें जालें म्हणून काण उडोवचें न्हय ती एक पोरणें मिशीन न्हय पोरणें जालें म्हणून गुजरीक घालचें ती आमचींच आवय बापाय तांचे तावण रगत आज आमकां मेळटा तूं उडास दवरया मोगाळ भावन भयणो तुज्या पोल्याक कोणी एकलो कीस दिवंक येता आसतना नीस दिल्ल्यासो विसरा नाका तुज्या पोल्याक उमो दिवंक येता आसतना नीस दिल्ल्यासो केदींच केदींच विसरा नाका आज तुका शिकप आसा जावंक पुरो आज तुका पदवी आसा जावंक पुरो आज तुका अधिकार आसा जावंक पुरो आज तूं बरें घडताय जावंक पुरो हाका कारण तुजी आवय बापूय म्हळें तें तूं विसरा नाका आज आमी सबार बडी मनशां आसा आज आमच्या आवय बापायन घर मेळें करतात तीं घर मेळें करतात मात न्हय आमच्या कोणाच सैऱ्यांक घरा भितर हाडूंक जायना म्हणून आमी चिंताव तर मोगाळ भावन भयणीनो आज तीं घर मेळें करतात जाल्यार ती एक सोसून व्हरा ती एक सोसून व्हरीत जाय केदींच कित्याक आवय बापायन दिल्लो तो मोग केदींच तो विसरोंक सकना मोगाळ भावन भयणीनो देखूनच आमी येदोळसो सांगलें
आवई बापई तुझे लगे आस्तमस्त आसतना देवाचे आशीर्वाद तुझेर तुझ्या कुटुंबाचेर पडटा. हे सामडे म्हज्या गर्लफ्रेंडान म्हज्या बॉयफ्रेंडान दिल्ले न्ही, हे सामडे दिल्ले तुज्यास आवई बापायनी ते उडा आसतवरा. आसतून सोबाये खातीर तूं सगळ्यांनी पासारताय जावं हांव सोबीत आसा म्हणून आसून सोबीत आसाय जाल्यार हाका कारण तुजींच आवय बापय तेय तुमी उडा आसतवरा मोगाळ भावनेन भयणीनो. आज आवय बापय नातिल्लें कुटाम खंडी जावन ते करी तें कुटाम तें जावन आसा. आनी अखेर घडच्या पयलें मोगाळ भावन भयणीनो उगडा आसतवरया आमचें जिवीत सोम्याक आमी समर्पण दिवया. जें कितें माथ्यार वतलेलें तें माथ्यार रावना, तें सकला देवण येवंकूच आसा, पांया तळा येवंकूच आसा, पांयांक रावता. देखूनच जें कितें आमी वडिलांक केलां तें आमकांय धराळ मापान येता. एक दीस एक पूत आपल्या बापायक बेड्डर न्हिदल्या कडेन थंय ताणें पांय धरून ओडून भायर वाडटालो. आनी ह्या वेळार बापाय बाबान मागलो, पुता पुता राव पुता राव पुता, म्हज्या बापायक हांव थंयसर मेटा म्हणसर मात्र ओडून हाडलेलें, मेटा ताणें सकला ओडून ओरुना. म्हळ्यार ताणें कितें ताच्या बापायक केल्लें तेंचो ताचो पूत ताका केल्लो लागलो. आनी आनी एक हें आसा, एक दीस एक पू बापय कट्टीत आसतालो खंय, आनी कट्टीत आसता आसतना पूत धाकटो पूत येवन बापाय कडेन विचारता, पप्पा डॅडी तूं कितें करताय? हांव कट्टीत आसता पुता. कित्याक वचत कट्टी? ती तुज्या आबाक पाल्या तावण च्या आंतू ह्या कट्ट्यांत दिसय. तुजो आब गोबळे आनी मेळे करता पाल्या तावण च्या ह्या कट्ट्यांत दिसय. आनी दुसऱ्या दिसा हो धाकटो पूत कट्टीत आसता. आनी कट्टीत आसता आसतना बापय येवन पुता लागीं विचारता, पुता तूं कालें करताय? हांव कट्टीत आसता. आबाक कालच कट्टीत आसल्या न्ही? ना पप्पा, तूं आबा बरी जाता आसतना तुका हांवें च्या दिचें न्ही, त्या खातीर आतांत कट्टीत आसता म्हणून. वय मोगाळ भावन भयणो उडा आसतो वरया. हांवें येदळस सांगलें 60 किदींच 16 जावंची नात, 16-60 जातली, 60-16 जावंची नात. देखूनच आमचो कुटुंबाची मर्याद आमी सांबाळून वरया, कुटुंबाची वीत बांदून हाडया. हांवें येदळ सांगलें हे 4 कांबे आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत बांदून हाडया. तो जावन आसा मागणें, दुसरें जावन आसा शिस्त, तिसरें जावन आसा एकवट, आनी चवथें जावन आसा विधेयपण. हीं 4 कांबे आमच्या कुटुंबांत आसा जय. आनी ह्या 4 कांब्याचेर केदळ आमचें कुटांब रावता, तवळ तें आमचें कुटांब सदांच बाळू वता, सदांच आसता. आनी आमच्या सोम्याक एक कावन आमच्या कुटांबांत जावयेत. आनी त्या कुटुंबांत जेजू जल्मता, त्या कुटुंबांत जेजू रावता. आनी अशें आमी आमचें कुटुंबां जिवीत परत बांदून हाडया. जेजू आमच्या कुटुंबांत रावं दी, कुटुंबांत जियोंदी म्हणून आमी मागया. उबें रावया आमच्या कुटुंबां जिविता खातीर, देवाक आमी अर्घां दिवया, ताका आमी स्तुती करया. एक घडी भर तुमचे समेस्त तांचे दोळे धांपया, तुमचें कुटुंब तुमच्या दोळ्या मुखार हाडा. सगळ्यांचो कुटुंब तुमच्या दोळ्या मुखार हाडा. खंयच्या कुटुंबांत आमी जल्माता, आमी ल्हान व्हड जाल्या त्या कुटुंबांत, कितेंय जावं दी, कितेंय उणें पूण आमच्या कुटुंबांत आसा जावंक पुरो. आमचें खंयचीय कुटुंबां एक परफेक्ट कुटुंबां न्ही, इल्लें म्हणी उणेंपण अर एका कुटुंबांत आसा हांव. कुटुंबां जिवीत आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया. आमच्या कुटुंबा बसत आमी मागया, विशेश दिनी आराधनाच्या वेळार आमी आमच्या कुटुंबा बसत आमी मागोंक आसा. कुटुंबां आमी समर्पण दिवया, कुटुंबा खातीर देवाक अर्घां दिवया. सर पदवीदारांनी मोगळा देवा, हांगासर ही म्हजी भाव भयणी आज तुज्या लागीं धांवून आयल्यांत. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा दिसा आनी क्रिस्तियनाच्या पयल्या शुक्रारा दिसा तुज्या लागीं ती मागोणो आसात. आमचे कुटुंबां आज आमी तुका समर्पण दिता मोगाळ सोमया. कशें तूं जेजू तुज्या एका कुटुंबांत जल्मालोय, त्याच कुटुंबांत वाडलोय, तशेंच आमी एका कुटुंबांत जल्मण त्याच कुटुंबांत आमी वाडावळ घेता आसतना आमची कुटुंबां तुज्या आशिर्वादांनी बरो, बेसवांनी बरो, कुरपेन बरो. आमच्या कुटुंबां सदांच माया मोग एकवट प्रिती मोग रास जावं दी. कुटुंबांत कितेंय उणेंपण आसा जाल्यार तें त्या कुटुंबांत हांव पयस कर. आमी सदांच एकवटीत जावन कुटुंबां परत बांदून हाडूंक आनी नव्यान रुपीत करून तुका आमच्या कुटुंबांत एक जागो तयार करूंक आमा सुमेस्तां बरें मोण दी. हें आमी मागता तुज्या सुपुता जेजूचे नांवी. आमेन.